कोणाचोय कोमोरडो पूण एकदाचे उजवाडू अशी गत सध्या पेडणेच्या नुस्तें मार्केटाची जाल्या। 7-8 वर्सां जाली मार्केट बांदताच म्हणटा, पूण मार्केट बांदपाचें मात नांव कोण घेयना। अशे तरेन मोडक्या बाजारात पावस वतात बसून वेवसाय कशी करतली ही नुस्तेकारां, आनी कितलो तेंप हे सोंसपाचे? केन्ना ह्या मार्केटाचे अच्छे दिन येतले? तिडकिल्ले पेडणेचे लोक आतां जापो मागपाक लागल्यात। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। पेडण्याची जर सगळी फिश मार्केटां जर पळोवपाक गेलो न्हय जाल्यार खरें हांसपाचें काय रडपाचें तें कळना। कारण अशेंच मार्केट पेडण्याचे मार्केट फिश मार्केट हे इतले वर्स्ट जाल्लेले आसा आनी हे सारके मध्यभागी असल्या कारणान रस्त्याचेर असल्या कारणान प्रत्येक जण पाक करून भितर येता। आतां भितर गेल्या बरोबर मार्केट अशें दिसपाक जाय, पण अक्षरशः थंय जे नुस्तें सगळे उडयल्ले असता नाजाल्यार नुस्त्याची घाण असता ही इतली असता की ती सारकी कोण क्लीन करिना। डे बाय डे क्लीन जायच ना तेका लागून पावसान इतलो प्रॉब्लेम जाता की थंय पयले उदक भरता। दुसरे म्हणजे गटर सिस्टम आसा, ती गटर सिस्टम पेडण्यान ना म्हणजे ऑलमोस्ट पेडण्यान खंयच्याच फिश मार्केटाक कांयच ना। मांद्रे पळयल्यार तशेंच आसा, कारण मांद्रे हे फाटल्या 3 वर्सांक अनाउन्समेंट जाल्ली की फिश मार्केट बांदता म्हणून। तशेंच पेडण्याचे मार्केट बांदता म्हूण आयज इतली वर्सां जाल्या। आतां पळोवपाक गेल्यार थंयसर MLA चे ऑफिस देगेकूच आसा। तेच्या पयलीं जो MLA आसलो बाबू आजगांवकर तेचे ऑफिस तेच्याच देगेक आसलेले, पण म्हाका दिसता तांकां ह्यो घाणी बी येयना कशें दिसता आनी तेका लागून जो वेंडर आहा तो थंयच बसता आनी जे नुस्तें व्हरपाक जे कोण लोक येता तांकां नाक धरून भितर वचचें पडटा। आतां पळोवपाक गेल्यार थंय ऑलमोस्ट सगळी ऑफिसीस तेचे देगेकूच आसा। मामलेदार ते देगेकूच आसा, कलेक्टर देगेकूच आसा, दुसरे फायर ब्रिगेड देगेकूच आसा, थंय डॉक्टर 1-2 जण आसा आनी अशा परिस्थितींतल्यान बेरेस्तारची थंय सर्कस करची पडटा। पण ती जावची न्हय, ते बेगींतल्या बेगीन मार्केट जावचे अशें सगळ्यांचे म्हणणें आसा। फिश मार्केट म्हाका दिसता म्हाज्या जल्मा पासून पळयता हांव हे फिश मार्केट हें अशेंच आसा। तातूंत केन्ना आमकां बदल दिसलो ना। म्हाका दिसता हेचे नळे सुद्दां केन्ना हालयल्ले केन्ना दिसले ना। पेडणेकारांचें आमचें दुर्दैव हें, स्पेशली पेडणे टावन म्हणटा हांव, तालुका म्हणून ना। पेडणे आमचे कडेन आतां जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे कडेन हांगासर मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येता। हांगासर वयर पळयता जाल्यार मोठ्या प्रमाणान आमच्या थीम पार्काचें काम चालू आहा। हेवटेन सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, कडेकसून इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा जेचो हेवटेनसून रस्तो वयचो ना। दुसरे CISF जो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा चालू आसा, पूर्ण कोस्टल बेल्टाची रहदारी हांगासून वयता आनी ह्याच रोडाचेर हें पेडण्यातलें आमचें फिश मार्केट आसा। खरें म्हणजे जाल्यार जसो काळ बदलता तशें तेचेंय स्थलांतर जावपाक जाय। आज आमी पळयता म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग एक सज्ज बिल्डींग दिसता, पण तेच्या सकयल तेच्या नाका सकयल जर पळोवपाक गेले जाल्यार ही बॉटलनेक आसा आनी हो मेन रोड आमकां पूर्ण कोस्टल बेल्टाक किंवा एअरपोर्टा वचून येयल्या नंतर शिवोली वगाथो रंजना वचणारो हो मेन रोड आसा तसो। आनी फिश मार्केटाची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार हें एक बरें फिश मार्केट हें एक्चुअली एका टायमाचें बरें क्लीन आनी नीट फिश मार्केट। पण आज लोकसंख्या वाडल्या, लोक जर खंय नुस्तें घेतले जाल्यार आज पेडण्यात येतात। आदीं कशें आसलें दारान नुस्तें येतालें, पण आज पळोवपाक गेले जाल्यार ही जी दशा जर पळयली जाल्यार ही अत्यंत वायट आसा। म्हणजे भितरले जर पांय घालतलो जाल्यार सुद्दां परिस्थिती बरोबर ना। हो वयरसून जो येणारो जो कलवट आसा, गटार आसा, हो खंय मदीं खंयसून तो खंय वयता गॉड नोज, कारण सकयल ही सगळी बाजारपेठ आसा। आनी त्याच्या मुळे सिवेज जी आसा पळय ती सुद्दां एक बऱ्या वेल प्लॅन्ड ही ताका सिवेज आसपाक जाय, मदींच खंय तरी वयर सरता आनी पाणी भरता। अशा प्रकारान हें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार हें आमचें पेडणे फिश मार्केट जर पळोवपाक गेलें जाल्यार अत्यंत वायट परिस्थिती। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।